हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू एक्सेल ट्युशन्स. भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. ह्या व्हिडिओन कोंकणी विशयांतली 7वी कविता उजवाडाक होरावणी ह्या इयत्ता 6वेच्या कवितेचेर आमी प्रश्न आनी जापो पळयतली. तर सुरू करूया. Before that, if you like the content of the video, kindly like, share and subscribe for more such videos. So let us start. सुरवेक पळोवया शब्द आणि तांचे अर्थ. म्हळ्यार कवितेत जी नवी उतरां येतात तांचे आमी अर्थ पळोवया. राया म्हळ्यार राजा, सर्वांग म्हळ्यार सगळे, काया काया म्हळ्यार कूड किंवा शरीर, सप्तरंगी म्हळ्यार 7 रंगांचो, काबाड कश्ट म्हळ्यार खूब त्रास, खूब कश्ट घेवप, स्वयंप्रभा म्हळ्यार आत्मतेज, आपतेज, बळगे बळगे म्हळ्यार शक्त, उजू बरी, पालय पालय म्हळ्यार कोंबरी वा आंकरी, सृजनांचो म्हळ्यार नवनिर्मणेचो. आता पळोवया म्हाका कितें समजला. कविता शिकयल्या नंतर तुमकां तातूंतची कितें समजला ते ह्या सकयल दिल्ल्या प्रश्नांचे जापो दिवन तुमकां कळटलें. सकयल दिल्ल्या प्रश्नांची अचूक जाप दिल्ल्या पर्यायांतल्यान बरयात. 1. कवी आपली काया भायर भितर कित्यान भरून उडय अशें सांगता. हांगा 4 पर्याय दिल्ले आसा. अ. काळखान, ब. तेजान, क. वाऱ्यान, ड. उज्यान. आनी हातून जो योग्य पर्याय आसा पर्याय ब. तेजान. कवी आपली काया भायर भितर तेजान भरून उडय अशें सांगता. दुसरो प्रश्न आसा. कवी आमकां कसलो धर्म शिकय अशें सांगता. पर्याय आसात. अ. शांतीकायेचो, ब. दुस्वासाचो, क. दुस्मानकायेचो, ड. धादोसकायेचो. आनी हातूंचो योग्य पर्याय आसा शांतीकायेचो. कवी आमकां शांतीकायेचो धर्म शिकय अशें सांगता. प्रश्न तिसरो. वयर बरयल्ल्या जापे विशीं तुमी भासाभास करात. कवितेंतली कांय उतरां सकयल दिल्यात. तुमी तुमच्या गटांत ताचेर भासाभास करून तांचो अर्थ वा संदर्भ समजून जोडयो लायात. सकयल 2 गट दिल्या. एका गटान शब्द आसात आनी दुसऱ्या गटान अर्थ वा संदर्भ दिल्यात. तुमकां तांचे जोडयो लावपाचे आसा. पयलो. आमची काया. आमची काया तेजान भर. दुसरो आसा मना काळजांत. मना काळजांत विश्वास रुजय. तिसरो आसा फागूर. फागूर फुटू विचाराक. चौथो शब्द आसा मनीसपणाचो मंत्र. मनीसपणाचो मंत्र वायट पयसवपाक. पांचवो शब्द आसा नाका आमकां. नाका आमकां झगडी झुजा. सवो शब्द आसा अंतर्मनात. अंतर्मनात पळजळच्यो वाती. आता पळोवया कवितेच्या सकयल दिल्ले प्रश्न आनी जापो. चिंतून बरयात. पयलो प्रश्न आसा. कवी उजवाडाच्या राया कडेन कितें शिकय म्हूण मागता आनी कित्याक खातीर. हाची जाप आसा. कवी उजवाडाच्या राया कडेन मागता की आमकां मनीसपणाचो शांतीकायेचो धर्म शिकय, जेणे करून आमी आमच्या विचाराक स्फूर्त दिवन काबाड कश्ट करून आमचो फुडार घडोवचो. दुसरो प्रश्न आसा. कवितेंत
विचारा पासत कवीचे कसले मागणे आसा. जाप. कवितेत विचारा पासत कवीचे उजवाडा कडेन अशें मागणें आसा की आमच्या मना काळजांत विश्वास रुजोवन आमच्या विचारांक सदांच स्फूर्त दी. भुरग्यांनी जर तुमकां एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड हो चॅनल आनी तातूंतले कंटेंट जर आवडल्यार जाल्यार तुमच्या फ्रेंड्सांक शेअर करा. तुमकां कितेंय डिफिकल्टी आसल्यार तशें कमेंट बॉक्सान म्हाका कळयात. हांव तुमकां जरूर हेल्प करतलें. आनी खंयचे व्हिडिओ जाय जाल्यार तुमी कमेंट बॉक्सान तशें बरोवंक शकता. कायंडली लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब फॉर मोर सच व्हिडिओज. आता पळोवया प्रश्न 3. कवी उजवाडा कडेन कसलो मंत्र मागता. कितें करचे खातीर. हाची जाप आसा. कवी उजवाडा कडेन वायट, अनिश्ट पयसावन सत्याक सामकारा दवरून बऱ्या मार्गान वचून संवसाराचो उद्धार करपा खातीर मनीसपणाचो मंत्र मागता. भुरग्यांनो, ह्या कवितेचें वाचनय ह्याच्या पयलींच्या व्हिडिओन केल्लें आसा. फूल पोयम रिडींग इज ऑलरेडी अपलोडेड ऑन एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड. प्रश्न 4. पावला कणकणी कवी कोणाचो सांगात जायसो दिसता आनी कित्याक. जाप. आमच्या फुडाराच्यो वाटो परजळपा खातीर पावला कणकणी उजवाडाचो सांगात जायसो दिसता. आता पळोवया निमणो प्रश्न. प्रश्न 5. कितें जालें जाल्यार सर्जनाचो उत्सव मनोवंक मेळत अशें कवीक दिसता. जाप. आमच्या विचाराक फागूर फुटून चिंतनाक नवी पालय फुटल्यार सर्जनाचो उत्सव मनोवंक मेळत अशें कवीक दिसता. कायंडली लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब फॉर मोर सच व्हिडिओज. थँक्स फॉर वॉचिंग. धन्यवाद.